ह्या दिसांनी बीजेपीच्या पार्टयेन चर्चा जाली नांवांची शॉर्टलिस्ट करपाक आनी तितून तुमचें एक नांव दिश्टी पडलें. फाटल्या दिसांनी तुमी एका टायमारूय हितून विशय लोकसभाचेर उलयल्ले की भाऊक तिकेट दिना जाल्यार आपणाक दिवचे, आपूण कंटेंडर आसा. आतां तुमचें नांवूय त्याच लिस्टान येता, थिंगा भाऊय आसा, तुमी आसा आनी ह्या 2 दिसांनी वा 3 दिसांनी फायनल जातलें. सो हाऊ डू यू सी युअर सेल्फ देर? आमच्या भितर सिनियर भाऊ त्या खातीर हांवें सांगलें भाऊक तिकेट दिले जाल्यार दिली जाल्यार बरें आसा, दिना जाल्यार म्हाजें नांव हें करचें. तोच स्टँड म्हाजो आयजूय आसा. तिकेट कोणाक दिवप एक 2-4 भितर एक खूब नांवां आसता, पूण तितूंतली शॉर्ट लिस्ट करप आनी शॉर्ट लिस्ट करून धाडप हें आमच्या गोंयचे जे लिडर आमचे आहात तेंच्यांनी धाडप आसता. तेंच्यांनी म्हाका दिसता कितकीं नांवां आयिल्लीं कितें हय 4 नांवां तेंच्यांनी आमची धाडून दिल्या. आनी वयली जी पार्लमेंट आमी बोर्ड म्हणटा वीच इज द सुप्रिमो ऑफ बीजेपी पार्टी, तिकेटी सगळ्यो थारयतात. ते तिकेटी तेजेर विचार करून सगळ्यांचो बायोडेटा व्हेल्लो आसा, सगळें हें केल्लें आसा, ते सगळें हें करतले आनी थारयतले की कोणाक तिकेट दिवप. म्हणजे तितून कशें आहा ना हांव सिनियर, हांव कितको बरो, म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळे, म्हाका आनी कितें म्हणलें म्हणून ते थंयसर ते आमी हांगा करनाय मारलें म्हणून जायना. ते सगळे सर्वे करतात, चर्चा करतात आनी तिकेट हे करतात. त्याच पद्दतीने ते थारायतले की कोण हो पळय तो थारोवनी तांकां. थारयल्या नंतर समज तिकेट जाली जाल्यार बसया आनी एक बरो डिबेट करया, लोकां पर्यंत कितें मेसेज पावोवंक जाय तो पावोवया. पण तुमी कॉन्फिडंट तुमकां नाव मेळोंक शकता म्हणून नांव शॉर्टलिस्ट आहा म्हणून? वाय नॉट? आय एम ऑल्सो बीजेपी कार्यकर्ता फॉर लास्ट 33 years. आय एम वर्किंग फॉर दीस पार्टी. आय एम 2 फाटी आमचे विधानसभा जिखला. 3ऱ्या फावटी कितें जालां पळय तें तुका खबर आसा. सगळ्यांनी सांगलां. 4थ्या फावटी म्हाका डिनाय केली तिकेट. जाल्यार वाय आय शूड क्लेम? हांवें क्लेम करप ना कित्याक? सो आय हॅव क्लेम. हांवें पेपरार म्हटलेलें तुमच्या माध्यमांतल्यान तेन्ना सगळ्यांक पावयल्लें. त्या प्रमाणे पार्टीन म्हाजी दखल घेतलेली आहा आनी म्हाजे 4 नांवां 5 नांवां धाडटात, वॉटेवर 4 नांवां धाडल्या आनी तितून एक म्हजें नांव आसा. ते नांवाची डिस्कशन दिल्ली पार्लमेंटरी बोर्डाक जातलें आनी मागीर ते थारायतले. पण 4 नांवांत तूं आनी तुजो भाऊय आहा. भाव? तूं आनी तुजो भाऊ आहा. भाऊ ऑफकोर्स. कशें आसा पळय, भाऊ इज अ सिनियर लिडर. सेकंडली ही इज अ सिटींग खासदार, ही इज अ मिनिस्टर. सो तेजें नांव आसूंकूच जाय न्ही. तेजें नांव जर आमी हांगा उडोवन जर धाडलें न्ही आख्या इंडियाभर बोबळा जावपाचो मरे. एका सिटींग मिनिस्टर आनी खासदाराक ह्या गोंयच्या लिडरशिपूनूच भायर उडयलें म्हणून ताजें नांव आसूंकूच जाय. ताज्या नांवाची पयली वॉटेवर डिस्कशन जातलें आनी मागीर आमच्याय नांवाचें जातलें आनी ते मागीर थारयतले. ते सगळे आसात न्ही. PM आसात, अमित शाह जी आसा, नड्डा जी आसात, बाकी राजनाथ सिंग जी आसा, देवेंद्र फडणवीस आसा आनी कोण आसा. म्हाका दिसता 11-12 जाण लोक ते आसात आनी ते थारयतात. वॉट मेक्स तुमकां कितें दिसता की तुमच्या नांवाची चर्चा कित्याक गेली सडनली हितून? तुमी बोबो केल्लो म्हणून कितें? ना हांवें बोवाळ केला असो न्ही. कित्याक कशें आसा, पार्टीचे सिनियर लिडर आसतात आहा पळय तेंची नांवां घेतलीं आहा पळय. हेणी आमच्या मांद्रेकार बाबान खंय बोवाळ घातला, तुमच्या प्रेसा फुडल्यान येयला, कांय करूं ना. बट ही इज ऑल्सो सिनियर लिडर म्हणून तेजें ना. तो 2 फाटी पडो पूण सिनियर लिडर आनी तो पार्टी वांगडा प्रामाणीक आसा. मांद्रेकार आसा म्हणून तेजें नांव. ताकाय तिकेट डिनाय केलेली न्हू लास्ट टायम? कसली? तो सिनियर लिडर जावन सो तो सिनियर लिडर देखून जाल्यार आयज तेजेंय नांव आसा म्हणटा. सो ही चर्चेची बरी खबर न्हू? हय. कशें आसा, पार्टी सिनियरिटी प्रमाणे थंय कोण तरी विचारपी आहा त्या खातीर नांवां सिनियर लिस्ट आयजच काडटा. सिनियर जी नांवां आहा ती तांकांच काडटा आनी तीच धाडटा. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी ती नांवां काडून धाडल्या. सो लेट देम डिस्कस. वील वेट फॉर 2 days. तुमकां कितें दिसता कितें जातलो रिजल्ट तुमच्या सायडीच्यान येतलो? आय एम ऑलवेज पॉझिटीव. म्हाका दिसता म्हाका तिकेट दिवंक जाय आनी दॅट इज ऑल्सो ऑन मेरीट. कित्याक आय एम सिनियर, हांव प्रामाणीक रावलां. हांव हेवटेनसून तेवटेन केन्ना उडयो मारूंक ना, हेज्या फुडें मारचो ना. आहा थंय असल्या उपकारता पूण म्हाज्या स्वार्था खातीर हांव हेवटेन तेवटेन करचो ना.
तूं सदांच केन्नाय तुज्या इंटरव्यूआन पळयताले ह्यो वटेन ते वटेन उडयो मारचो ना ह्या वाटेन कोणाक तू रिफर करता ना, तूं उडयो मारून तुमच्याच सायड पाटयेन येयल्या सो तांकां म्हणटा तूं हांव गेला तूं वचोंक ना हांव गेला तूं वचोंक ना म्हणून तुज्या पाटयेन येयला तेन्ना कांय ना आय एम कंपेरिंग माय सेल्फ फाल्यां तूं जर समज सांगता तूं यो आमचो कोण जर्नलिस्ट म्हणून तुमी खंयच्याच पार्टेन नासतात तुमी का सगळ्यो सारक्यो फाल्यां जर तुवें जर बीजेपीन येता म्हणून सांगलें जाल्यार यू आर मोस्ट वेलकम आय एम द फर्स्ट पर्सन टू गिव यू बुके यू आर मोस्ट वेलकम असलो जर्नलिस्ट स्ट्रॉंग खोडेगाड आमकां जावो म्हणून ना पूण उडयो मारता ह्या वाटेन त्या वाटेन तू कोणाक रिफर खूब करता जाणां आसात न्हू. पळय कोण मरे कोण आसा भावा म्हज्या पळय 2022 इलेक्शन जालें आमी 20 जाण जिखले आनी एक 2-3 जाण जर घेतले जे इंडिपेंडंट आसले तांकां घेतले सरकार जाता न्ही पळय तरी सुद्दां तेंच्यांनी ग्रूप केलो आनी 8 जाण तेवटेन उडी मारल्यो म्हणजे एवढ्यो न्हू हय म्हणटकूच तेंच्यांनी हेवटेन उडयो मारल्यो म्हणजे मारल्यो त्यो मारल्यो तेच्या पयलीं आनीक खंय गेले ते तेंच्या पयलीं आनी खंय वचून पयले म्हणजे हेका गोवा दर्शन वो इंडिया दर्शन करता पळय तशें दर्शन करून येयल्ले आसता आमी खंयच ना आमी आहा थंय आहा आमकां पार्टीन शिकयलां काम शिकयलां आमी तेच्या प्रमाणे फॉलो करता ते उडयो मारून ह्या वटेन येयले तुमकां त्रास जाले सिनियर नेव सिनियर इज अ सिनियर आतां ऑनेस्टी आय एम टेकिंग ऑनेस्टली यू आर द जर्नलिस्ट सिनियर जर्नलिस्ट इज द सिनियर जर्नलिस्ट न्हू थोडे कोण आतां बश्टो कॅमेरा घेवन भोंवता आनी आपूण म्हणटा हें आनी फेसबूक करता कॅन आय कंपेर हिम ओ दॅट फेलो टू यू नो तुवें पावसाळे काडल्या न्ही रे पावसाळे काडल्या इथं पावसाळे काडल्या सो तो विशय काय ना उडयो मारता ना, ना. पूण उडयो मारता ते मारता तांकां ती सवय स्वच्छ हें तें कितें म्हणटा तें हॅबीट तेंची ती पूण दूख लागना तुका हें दूख लागना म्हणजे कशें आसा की खंयच्याय पार्टीचो आसूं आय एम फ्रॉम बीजेपी समज एक्स पर्सन इज काँग्रेस आनी कोण आप आहा कोण तृणमूल आहा तुमी एकदां त्या पार्टी कडेन गेल्यात न्हू चिंतून वचा थंय पार्टीन आनी ते पार्टी कडेन प्रामाणीक रावा आनी प्रामाणीकपणान जर राजकारण केलें लोकूय तुमचेर विश्वास दितलो आयज हांगा फाल्यां थंय पयर खंय आसलो आनी कितें दॅट इज नॉट फेर सो हेंचेर लोक विश्वास ना ना सो उडकी मारल्या तेचेर लोक विश्वास विश्वास दवरता येना कळटलें तुमकां घोडा मैदान जवळ आहे आतां लोकसभा आसा मरे लोकसभाक व्हडलें तें ना पूण 27 पळय तूं मागीर कितें जाता पळय पूण तें हे तुमच्या पार्टीक मारलो मागीर लोक हेचेर विश्वास ठेवचो ना जाल्यार पयले 17 मागीर 8 आमचे पार्टीचे 20 जाण येयल्ले आनीक ते 2 जाण इंडिपेंडंट आसले पळय तांकां जर आमचे येयले जाल्यार आमचे कम्फर्टेबल मेजॉरिटी आसली पूण तेवटेंतले ते येयले हांगा हेवटेन बीजेपीचेर उलयले आनी तेवटेन गेले तेवटेन जिखून रावले आनी निमाणो ग्रूप केलो आनीक गेले आनीकूय खूब जाण येवपाचे आसले अशें म्हणून आयकलें पूण तितून आमकां खबर नाका आय एम नॉट दॅट मच ऑफ लिडरशीप म्हाज्या माथ्यार दिवंक ना पूण ते लोक हेवटेन येता पूण लोक पळयता आयज लोक कितें आसा म्हणजे शिकोवंक नासलेले आयज लोक शिकल्या आनी गोवा इज अ व्हेरी स्मॉल प्लेस आनी तुमी इतके जाण पत्रकार आहात की सगळें कितें जाता पळय तें सगळें तेंच्या पर्यंत पावयतात सो पीपल कम टू नो सो इट विल डेफिनेटली इफेक्ट द पार्टी तेन्ना केन्ना आमी हें म्हणटा पळय 27 म्हणटा पळय तेन्ना कळटलें सर जेन्ना तुम्ही निमाणो ग्रूप म्हणटा तर ते खंय तरी नवीन जुने पार्टीन आयले त्याच्या नवीन जे पार्टीन आयले त्याच्या खातीर जुन्याक अन्याय जाता असं तुमकां दिसता ना अरे म्हाजे कडेन हें आसा कितें म्हणटा एक स्टार आसा ऑलरेडी एक स्टार आहा 2 स्टार आसा नवो येयला तेका एकूच स्टार मेळटलो न्ही सो एक स्टार PSI आनी 2 स्टार वालो PSI हितून फरक आसता न्ही सर पण तुम्ही म्हणटा पळय तेन्ना एग्जाम्पल एक 2-3 कॉन्स्टिट्युएन्सी घ्या लायक तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज तुमी ऑनेस्ट कार्यकर्ता आसा बीजेपीचे आतां आमदार तुमी म्हणटा थंय उडयो मारून आमदार येयलो उडयो मारल्या हय सिओले घेवया हय सिओले मांद्रेकर आसा मांद्रेकराचे उलयता मांद्रेकर इतलीं वर्सां आसा मागीर ताचो चेडोय काम करता थिंगाय तशेंच सोपटे घेवया सोपटे आतां पडलो पूण तोच आयज तुमच्या पार्टीचो गव्हर्मेंटाचो भागीदार आसा सो हें पळय जाल्यार कशें पळयता बिकॉज वेर डज द ऑनेस्टी वेर डज द योर पीपल लायक यू त्या खातीरूच हांवें म्हटलें न्ही की हेवटेन ते तेवटेन उडयो मारतात आनी तांकां दिसता की आपूण कितें तरी व्हडलो हें म्हणून आनी त्या लोकांक कशें आसा तुवें म्हाका आयज पर्यंत पळयल्या तुवें म्हाका केन्ना तरी म्हाज्या कॅबिनान येयल्लो मिनिस्टर आसतना आनी म्हाजो बायट घेतली वगैरे
हांव केन्नाच फुटवांक म्हणून आसता फुडें आसता जावं तो फुडें रावन हें करप हें केन्नाच ना. थोड्या लोकांक आसता जे कोण आतां येयल्यात नवे येयल्यात कोण येयल्यात पळय तांकां फुडें रावन ते काडीनशें दिसता. तांकां ते आयडेंटिटी करता. हेज्या पयलीं ते काँग्रेसीन आसले, आपान आसले, तृणमूलान आसले, आतां ते BJP येयल्यात तांकां BJPन दिसता की आमी BJPची आयडेंटिटी करपाक जाय. आमच्या गळ्यांत कमळ आसा, आमच्या बोल्साक कमळ लायले आसा, हे तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक कळोंक जाय अशें म्हणटा. म्हणून हांवें म्हटलां की हेवटेंतले तेवटेन उडयो मारता हांकां कळटलें 27 थँक्यू.